मिसाची सुरुवात एक गीत गाऊया, A10 देवा मुखार उभो रावचाक, पेज नंबर 5, A10 पेज नंबर 5. बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक बोल तुमचे सोबे आसू. MBBS पहिलं लेटर एम मोग, दुसरे लेटर अक्षर बोक्षणे. आज तिसरो दीस नोवेनाचे तयारीचो बलिदान. भगवान सीमावान जूड हांचे पुर्बेक आमी लागशिल्ली तयारी करता. देवन आमकां सगल्यांक आपल्या देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरूं म्हूण ह्या मिसांत मागुया. बलिदान जेजून आपलें बलिदान बापाक खुशालकायेन अर्पिलें आनी बापान तें मानून घेतलें. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आमी एकामेका सोवे बलिदान जावंक हें मीस आमकां घोटायेचें जावं. बलिदान म्हणगे सेल्फ गिफ्ट. पूण जायते फावटी आमी उदारपणान बलिदानाचें समर्पण जिवितांत करूंक ना. ह्या खातीर माफी मागुया, काकूत मागुया. आनी सगलीं बरोबर आमचे हात जोडून देवाचे काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पात्री सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरवे सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यान. हो मुसो अपराध, हो मुसो अपराध, हो मुसो बोड अपराध. ह्या बसोत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सस्नांच्या जिवितांत पावूं. आमीन. Kagut ko, Kristo.
सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमचे पादकां भुगसूं आनी आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं। आमेन। प्रार्थुया। तुझी काळजाची गरज दुनिया देवाक उक्ती कर। भावा भयणांनो, एक आवय गोराब्याचे काळीज आनी आमच्यो सगल्यो आवयो केरीत भाशेन घोराब्यान काळीज कशे वावर करतात। मारिया डायस ही कुटुंबाची आवय, तिका बरे भलायकीचें देणें आमी मागतांव। दोनी देवान तिका बरी भलायकी दिवची आनी तिच्या सगल्या पुतांक, धुवेक, मोगाच्यांक, गोरच्यांक दुनिया देवान आशीर्वादान भरूंक। कुडी अत्म्याच्या देण्यांनी तांचे जिवीत दादोशी करूंक, तांची सगळीं चिंतलेलीं कामां दुनिया देवान शार्ती पावूंक आनी प्रस्नांक जेजूच तांचो जबाब जावो म्हूण मागून ह्या मिसान आमी भाग घेवया। सोर पदवीदार देवान आनी सासनांच्या बापा, आमचो बाबार्थ बरवसो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक। तूं फोर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय आनी बलिदान कशें आमचें जिवीत तुका उरपूंक आमकां आदार दी। हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं। तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवो चलयता सासनांच्या सासनांक। आमेन। भाग्यवान पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिठी वेले वाचप। भाव भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात। बायलो सोमिया कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्ताचो म्हणगे पवित्र सभेचो सोडवणार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचें मस्तक। आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोक्तांक खालत्यो जावंक जाय। पोतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो। तशेंच तुमी तुमच्या पोतींचो मोग करात, तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी शब्द उच्चारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली। आपणा मुखार मोहिमेन परजळीत खत व मिरी नासलोली व असलें कितेंच नासतना, पूण पवित्र आनी निश्कळंक तिका करूंक दवरचे खातीर ताणें अशें केलें। हेच परी आपलो मोग करता तसो पोतिनी आपल्या पोतिनींचो मोग करूंक जाय। आपल्या पोतिनींचो मोग करता तो आपलोच मोग करता। खंयचोच मनीस आपल्या कुडीचो द्वेष करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामोस करता। क्रिस्तूय पवित्र सभेतांय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे। देखून दादलो आपल्या आवय बापोयक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवडटलो आनी ती दोगांय एक जातली। ह्या गुटाक खोल समजणी आसा। क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां। म्हणटोच तुमच्या मदल्या जोनेकल्यान आपलो मोग करता तसो आपल्या पोतिनींचो करचो आनी पोतिनीन आपल्या पतीक मान दिवचो।
देवाचे उतोरे देवाची बोडकर जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी सर्वेस्पराची भक्ती करता ती सदा तांच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी तुझ्या हातांच्या कष्टांच्या तुका खावंक मेळटलें तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी तुज्या घरांच्या वाटी भितर सुफळ दाकांची वालीपरी फुलतोली तुजी घरकारण जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजी भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनाथावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं सुकेस्त जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नात्रा पुत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी उद्गार बापा स्वर्ग आनी प्रितुमेच्या दोनिया हांव तुका दिनवासता कित्याक स्वर्गींच्या राजाचे गूट तुवें लानांक उक्तें केलें सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शोह कोडतो जेजून म्हळें देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचें खंयचे वस्तूक हांवें ताची सोर करची तें सांसवाच्या बियां सारकें एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें मागीर तें वाडलें आनी ताचें वड झाड जालें आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली ताणें आनी एक सांगलें देवाचें राज कसले वस्तूक सोर करुया तें अशें एके बायलेन आमटें घेतलें आनी तीन मापां पिठांत पुरलें आनी सोगलें पीठ फुगलें जेजू क्रिस्ताचे शोह पडतो महानिये अपुर्बायच्या बाबा भयणांनो आज आमी शुभ वर्तमानांच्या उतराचेर नियाळ केलो जाल्यार आमकां सांसवाच्या बियांची आनी खोमिराची खबर मेळटा पूण आख्खे पवित्र पुस्तकार आमकां देवाची येवजण कितें दी थावी जाता देवाचें राज येवचें आसा
आनी इस जावन आसा देवाची येवजण. आमी आमच्या बापा हे प्रार्थन करताना अशें म्हणटा, आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजे राज आमकां येवं. दुसऱ्या उतरांनी तुजे राज सायबा आमकां जण एकल्याक दी. कशे भाशेन देवाचें राज भावां भयणांनो आमच्यांनी आमचें करूंक जाता, आमकां हाडूंक जाता, त्या वाचपांनी ताचो संदेश म्हाका आनी तुमकां फावो जाता. सांसवाच्या बियांची सायज कितें? चिमटी बोर धाकटुलें तें, पूण व्हड जातोच ती एक व्हडलो रूख जाता. आनी शुभ वर्तमानांत आमकां सांगलां केरीत भाशेन सुकणी येवन ह्या खांद्यांनी आपली वस्ती करतात. म्हणटोच एक व्हड रूख जावंक ह्या सांसवाच्या बियाक इल्ल्याशा चिमटी बोर ताका तांक आसा. तेच भाशेन इल्लोसो खोमीर आख्खें पोडभर पीठ फुगोयता, जाल्यार ताकाय ह्या खोमिराकूय एक पदवी आसा, एक बोर्ड आसा. केरीत भाशेन दुसऱ्यांक जिवीत फुडें व्हरूंक नेट दिवंक. जाल्यार भाव भयणांनो ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करुया. प्रश्न तो हो, पीठ खोमिरांत घालिना जाल्यार, खोमीर पिठांत घालिना जाल्यार तें फुगचें ना. त्याच बरोबर जमनीर हें सांसवाचें बी रोयलें जाल्यार, उपडलें जाल्यार, तें कुसोना जाल्यार तें झाड जावंक शकचें ना. ह्या खातीर आमी चिमटी बोर बियांक आनी इल्ल्याशा खोमिराक खूब ताकत आसा, खूब बोड आसा. ताचेर नियाळ करतना असलीच ताकत भाव भयणांनो दिवन म्हाका आनी तुमकां सोगल्यांक देवान रोसल्यांत. आनी चिमटी बोर मोग, चिमटी बोर भोगसणे, चिमटी बोर समजिकाय, चिमटी बोर आदार दिवंक हें मोन देवान आमकां दिलां. म्हणगे गिन्यान दिलां, आनी हें गिन्यान वापडून आमी सोबार आमचे गूण दुसऱ्यां खातीर जिवन आमचें जिवीत फुलोवंक देव आमकां उलो मारता. गुणांचो उपयोग तर आमी करिना जाल्यार आमचें जिवीत तशेंच दापलेलें उरतलें. पूण गूण तर आमी उक्ते केले, दुसऱ्यांक ते दिले, जाल्यार जिवितूय आनी कुटुंबूय खुशाल जावंक शकता. ह्या खातीर भाव भयणांनो आज आमचो विशय बलिदान. बलिदान म्हणगे सेल्फ गिफ्ट. जेजूचेर आमी नदर मारुया, खुर्सार आसलेल्या जेजूचेर आमची नदर घुंवडावया. ताणें आपलें आख्खें जिवीत बापाक एक बलिदान केलें, मोगान केलें, आपुरबायेन केलें, आनी बापान तें मानून घेवन ताका किरीत भाशेन व्हडांतलें व्हड देणें मनशाची सोडवण करूंक देवान फावो केलें. देवाचें राज भाव भयणांनो जेजून हाडलें तें आमच्यांनी हाडूं येता काय? ओय, देवाचें राज आमच्यांनी हाडूं येता. फाटले दोन दीस केरीत भाशेन आमी पयलीं दोन लॅटरां नियाळ केलो, मोग आनी बोक्सणे. आनी आज आमी बलिदान ह्या विशयाचेर आमचें लक्ष घालता. बलिदान सेल्फ गिफ्ट भाव भयणांनो आज दिवंक देव म्हाका आनी तुमकां आपयता. तें करूंक, बलिदान करूंक तो आमकां उस्कायता, आनी तातूंतल्यान ताचो फोड कितें तेंय बी तो आमकां सांगून दिता. भाव भयणांनो आज आमच्या जाणट्यांक आमी कितले म्हूण त्रास करता. तीं जाणटीं जाल्यांत तांकां उगडास येना, तीं घोडे घरांत हडशीक करतात, तीं घोडे जेवताना सगलें आपलें जेवण खाला उडयतात, उदक खाला उडयतात, मेडे करतात. आनी ह्या खातीर तांकां जायते त्रास दिवन तांकां घरांतलींच घोडे आमी भायर घालता, ताच्यो फोंटो मारून
तांकां नाकारता हूं। आवय बापूय, जेन्ना लग्नाच्या दिसा एकामेकाक हो सेल्फ गिफ्ट जिविताचो दितात, पूण वेळ आसा काय आवय बापायक एकामेकाचो वेळ मोग करूंक, एकामेकाच्या आदाराक पावूंक? भुरग्यांचो वेळ आमी पळोवं, या आज भुरग्यांक वेळ दिवंक आवय बापाय लागीं घडना। दुसऱ्यो जाय त्यो वस्तू तांकां आमी मागतात त्यो दितात, पूण वेळ दिवंक, मोग दिवंक, भोगसणें दिवंक आज आवय बापूय आमी चुकता। ह्या खातीर आयच्या दिसा जायते पावटी आमी अशें केलेलें आमकां दिश्टी पडटा। फाटी म्हजे नीस सीमा लंडनांत आसा, आनी थंयसर ताणें एक घर घेतलां। तें म्हणूंक लागलें, बाम तुवें ताचेर आशिर्वाद घालूंक जाय। सगळीं काटली पोटली ह्या घरांत रावताली ती लंडनांत दुसऱ्या घरांत ताणें व्हेली। आनी हें सांगतना ताचो पूत, धाकटो पूत मस्त्यो करतालो, तो उलोवंक दिनासलो। आनी तेन्ना ह्या सिमान आपल्या घरकाराक सांगलें, आरे पिटर ताका दुसरो मोबायल दी। ताणें तो मोबायल ताचे लागीं दिलो आनी तें परतून उलोवंक लागलें। हेच भाशेन भाव भयणांनो, आज मोबायलाक पयलो वयलो जागो आमी दिला, आनी मोबायलांतल्यान जो मोग भुरग्यांक एके भाशेन आमच्या वस्तूंकी मेळपाचो आसलो तो जायते पावटी मोबायलान सोरून व्हेला। आज आवय बापायक वेळ ना भुरग्यां लागीं उलोवंक, तांकां ह्यो वस्तू दितात उदी करून आज मोबायल सवाय जाला। कितें गरजेचें उलोवंक जाय तर कोणाचोय फोन आयलो कोणा लागीं बरे भाशेन उलोवंक जाय, भुरगो म्हणटा मम्मी म्हाका दी, उलोवंक दिना। पूण ताका ओगो करचे पासत, ताका सायलंट करचे पासत ताच्या हातान आमी मोबायल दिता। भाव भयणांनो, हेंच तें जायते पावटी आमकां वेळ ना, आनी वेळ ना देखून हें बलिदान करूंक, सेल्फ गिफ्ट करूंक आमकां टायमूय ना। आज भाव भयणांनो, आमी कशे भाशेन आमकां हें देवाचें राज जोडूं येता, इल्लोसो मोग घालुया, इल्लेशें भोगसणें घालुया, इल्लेशें आमी केरीत भाशेन समजिकाय घालुया, इल्लोसो आदार तेंको दुसऱ्याच्या जिवितांत करुया, आनी तातूंतल्यान आमचें सेल्फ गिफ्ट करून खुशाल आमचें कुटूंब जावंक प्रयत्न करुया। देव आमकां आदार दिता, आनी आयचें पयलें वाचप केरीत भाशेन आमकां हो संदेश दिता। उदी करून घोव बायलांक कितें गरजेचें? वेळ, खालती, ल्हानविकाय एका कुटुंबांत मोलाची, आनी हें तर कुटुंबांत आसा जाल्यार हें सेल्फ गिफ्ट जावंक उदीक कृपा आनी घोटाय मेळटली। तेन्ना देवा लागीं मागुया, बागेवन सिमांव आनी जुजळाचे मोजुतीन आमच्या कुटुंबांनी आनी उदीक करून आमच्या जिवितान जेन्ना आमी सेल्फ दान गिफ्ट दुसऱ्यांक करता तेन्ना देव आमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालतलो। हें सोंपें न्हय, हें सोंपें न्हय, आगोड, पूण देवाच्यान आमकां आदार दिनासतना रावंक जायना। तो आमकां आदार दिता, कित्याक तो दोयाड बाप, मोगाड बाप तो। आज आमच्या कुटुंबांत एके भाशेन खोमीर सांडलेलो आसा, उणो जालेलो आसा, ह्या खातीर मोगाचो, समजिकायेचो, भोगसण्यांचो खोमीर एके भाशेन वाडोवंक आमी प्रयत्न करुया। आमचें सेल्फ गिफ्ट एकामेकाक दिवन आमचें कुटुंब जाणवायेचे, मोगाचे, अपुरबायेचे, खुशालकायेचे करूंक वावरुया। जेजूने सेल्फ गिफ्ट बापाक केलें, आतां ह्या वेळार हेंच बलिदान आमी बापाक भेटयता हूं। तातूंतल्यान आमी आमच्या जिविताचें बलिदान बापाक खुशालकायेन करूंक देवाक आर्गां दिवया। हें बलिदान बापाक आमी कालतिकायेन भावार्थान भेटूया। बापाक आमची दाना उबातना गीत गावया C38 तुकास बापा पेज नंबर 44 C38 पेज नंबर 44। Oh,
अपुर्बाईच्या बाबा बोईनानो मोजानी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसले जाव म्हण मागात हे तुमचे हातातले बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमेक आमचे अनाके पवित्र विचारवाक सर्वस्पूर्ण मानून घेऊक मोहिमेवन देवा आमच्या बापा तुका आम्ही भेटयताव त्या देण्याचेर तुझी दयाल दिसत घाल अशे आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आम्ही दिवंक पावू हे आम्ही मागतांव तुझा पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू आमची काळ साऊभारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वपदवीदारांनी सासनांच्या देवा सर्व काण्यांनी सर्वताय आम्ही तुका दिन वासून पावो हो कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवेन मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीन देवदूतानी स्वर्गीचो सगलो दलबार तुझी तोर मोहिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोन निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हण आम्ही मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपले हेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे ही यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुळे ओहो तुम्ही समेस घ्यात आनी काया ई मौची कुड तुमचे पावसोचो मोहर पूंची तेच परीन शेवण जातोच
ताणे कावस घेतली तुका नोब्यान दिन वाजलो ती आपल्या शिसांग दिली आनी मुळे तुम्ही ही सोमेस घ्यात आनी आतले हे पियात ही मोजा रोगताची ही कावस नोव्यानी सासनी करार राचे हे रोगोन पातकांचे हे बोक्सोने मेलच्या तुमचे हे पावसो आनी सोमेस्त मुन शापसो ते वारवतोले हे मोजा उगडा सहक कोरा वाडताचो गोट पोरगो जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कावस तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाऊ भयणांची काकूत कोर तांकां तुजे स्थागुतीन मेल्ल्यां सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन शुजे भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्वकाडे तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वज बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवी ह्या जेजू संगता ह्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सोरपोद वेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन बलिदान एकामेका सोबे मोगाचे शांतीचे भोगसण्याचे समजिकायेचे बलिदान करूंक आमकां कृपा आनी उर्बा मागून जेजून शिकलेले मागणे बापाक खालदिकायेन आमी उबारुया आमच्या बापा स्वर्गीचा तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पापां बगस आनी आमकां तालीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवजकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचेण्याक आमी भरवशान वत रेखटांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटो आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पादकांचेर न्हय पूण जे भविसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजूच उलयताय सस्नेच्या सस्न्यांक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं एकामेकाक मुगान शांती दिया. इस्ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सुया तुवें मोशा भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत गावया D28 मोशा जेवणाक येयात पेज नंबर 62 D28 पेज नंबर 62. ख्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दमदमयत परमोडाची बोली कशी आपणाचीच देवाक भेटोवणी केली. आमचीच भेटोवणी दुन्या देवाक आमी करुया, ताचें राज आमकां मागुया. आमच्या काळजांनी ताणें बिराड केलां, तातूंतल्यान आमी खुशाल जावुया. ताची वाकाणी ताची दिनवासणी आमी गावुया. म्हज्या जेजू, भोपोवीत संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजें सोशिल्लो कोडसोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जन्मपणांत वांटो मेळ्ळा.
तर जे कोणे रुपान आमी सोमरमून घेतला ते या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी बोली कशी बापाक आनी दुसऱ्यांक भेटूंक तुमकां धाडटा. मिसाच्या शेवटाक गीत गावया F15 म्हजो पाटलाव करूंक पेज नंबर 92 F15 पेज नंबर 92. Glória.